ह्या आमच्या आळशी गोंयान इतलो आळस भरला की म्हजे सारको मनीस आसा तो आयतारचो बसून हे व्हिडिओ काडटा आनी हांव जेवंक ना आतां हें सगळें सोंपोवन हांव जेवपाक वतलों. आतां हांगा 2 जावन गेल्लीं आसात दनपारचीं. आयज 12 मे 2024. पूण म्हाका इतली चिंता इतलो हुस्को आसा की मरच्या पयलीं निमाणो स्वास घेवच्या पयलीं म्हाका सगळें फाटल्यान दवरपाचें आसा, कित्याक हें काम कोणेच तरूण भुरगो जावं शिकिल्लो भुरगो जावं कोणूय जाचे कडेन सगळी साधनां आसा, जाचे कडेन वेळ आसा, जेवन खावन जे सुखी आसात, जांचे कडेन ज्ञान आसा, हे लोक कोणूच इंट्रस्ट घेतिल्ले दिसना. आमची वृत्तपत्रां जावं आमचे सगळे यूट्यूब चॅनल जावं तांचे व्हडले व्हडले वृत्त संपादक जावं सगळे समूह संपादक जावं कोणूच खोलायेन वचून भितर बाबा ह्या गोंयच्या थळ्या उत्पादनांची आनी मांगिलारा सारक्या अत्यंत दुर्मीळ. हांव तर चॅलेंज दितां की मांगिलार सारकी आंब्याची जी वरायटी आसा फाल्यां ताची DNA एनालिसीस करीत जाल्यार ती एक सर्वश्रेश्ठ वरायटी अख्ख्या संवसारांतली म्हणून सिद्ध जातली. पूण ही सर्वश्रेश्ठ वरायटी मांगिलार आंब्याची जी गोंयान आमच्या मेळटा ह्या गिऱ्याचेर पृथ्वीचेर ताजी बाबा भरपूर म्हायती घेवन ती लोकां पर्यंत कोंकणी मराठी इंग्लिशींतल्यान हाडची, जायल्या हिंदींतल्यानय राष्ट्रीय स्तराचेर पावोवची. वेगवेगळे राष्ट्रीय स्तरावेले न्यूज चॅनलां तांचे कडेन सहकार्य करून कॉलॅबोरेशन करून सिंडिकेटेड अशा पद्दतीन मागीर BBC नॅशनल जिओग्राफीक डिस्कवरी असल्या तरेच्या चॅनलां पर्यंत ती पावोवची ही तकालस कोण घेतिल्लेच दिसना. हाजें कारण गोंयान एक संस्कृताय तयार जाल्या. वांटपणां करून करून गोंयांतली जी भाजी फळफळावळ कणगां बी सगळीं आसात ती घेवपाची व्हरपाची खावपाची विसरपाची ही आमची संस्कृताय.